पयलीं हांव सांगूंक सोदतां की हांगासर पयर आमी सीएम सरा कडेन गेल्ले उलयल्ले प्रमाणे हांगासर कांय घडना. कित्याक आमी सीएमा कडल्यान प्रॉमिस करून घेतलेली की तुमी हांगासर मार्किंग करा, कसले खंय खंय तुमचे कॉलम्स बीम येतले उबे जातले पळय न्हू ते मार्क करा म्हणून. पूण ते हांगासर कांय जाल्लें ना. हांगासर फक्त जे आतां एक्विजिशन करपाक तांकां एरिया कितली जाय पळय न्हू ते मार्क करून पळयता आतांच. तुमचे अलायनमेंट काय ना, काय प्लॅन ना, काय ना. तांकां विचारीत तुमचे कितें प्लॅन आहा म्हणल्यार काय ना. तांकां फक्त आतां एक्विजिशन करपाक जाय. हांव पयलीं आमकां तुमकां सांगपाक आपयता की आमचे देवस्थानाचें कशें कितें आहा ते आमचे बाबूचो जल्मी तो तुमकां सांगतलो देवस्थानाचें आमचें कितें आहा तें तेका तेजे इतलें आयकया तुमचें कितें आहा. नाव सांग. नाव बोमान सगळें देवस्थान आमचें आमचें हें देवत आमचें हेज्या मुर्ती हाडून थापण केल्लें न्हू रेणीनूच वयर सारली सगळीं देवचाराचे पासून तुका हें तशीच आसा. सैमीक तेंकां थंय हालोवपाक हे जग मेळपाचें ना समज. आनी आमचें हें कितलीं वर्सां जालीं अशेंच चलता. पयलू तें मातशें कमी आशिल्लें. आतां तुका तें पयसोय जालो हें जालें आमी ते शेतां खाणी घेवन ती देवळां बांदल्या. गव्हर्मेंटाचे हे करून पयशे बांदून दी खाणी घे पोटा पास जालो ह्या बायलांनी भुरग्यांनी पोटा पास जालो ते 25चे आमी हें गेलो थापणे गेले. आनी थापणे बसपी पासून हांव उज्यापणाक आनी अशे रितीन हे बोमान कितले देवत शहरान चड लोक पसून म्हणटा शहरान चड अशें देवत सुद्दां ना. पूण सगळे 3 येता जमीन आसा. बोम म्हणजे 3च येता कळ्ळो. 3 येताचेर हे बोम खंय सोंपला मुसलीम वाड्यार आनी हे सोंपल्याचे काळे मातयेर. इतलेच योगा ह्या गांवांत इतलें सामकें 6 म्हयन्या पासून कांय खायनासतना पूण हांगचे लोक जागले बेश्टे जोगाना. आनी आमी तेंची खबर केला. आज तळी वता हा आज तळी आहा ती वयता तळी आसा ती वचोंक तळी वयतली वचली तळी जाली ती आमकां देवस्थानाक. कित्याक ती आसा साकाळी पयले आतां कांय न्हू. पयले थंय 2-3 न्हाणगडी ही थंय न्हाणगडी रातची 5 सगळी देवता ते तळयेक. आतां आमी ते एवढे तेवढे गेल्या आनी सगळ्यांक एवढे तेवढे ना. मागणी कितें बाबा संजय मागणी कितें आतां आमकां हें करपाचें ना. हो गांव पाड घालपाचो ना. इतलेच आमी मागता सरकारा कडेन हो गांव पाड घालनाका. इतलो 3 येता गांव आसा तो सांबाळ घे आमकां. बायपास जावं एवढ्यान गांवूच पाड घालना. फ्लायओव्हर ना बायपास. आनी म्हणटा तेजेर आनी तुमी कितेंच विचार करपाचो ना. ना आनी तुमी तर येवन जबरदस्त जेवया हें तें सवाय म्हणलें हे फोनाक बसून उलयले काल तुमकां लागून आयज मेजून गेले ते मेजून गेले ते तुमकां मान्य आहा ते मेजून ना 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 आमकां तें मान्य. कोण जे संजय रे आयज संजय थँक्यू. नाव सांग. काल आमी हांगा गेल्ले मंत्रालयान गेल्ले. सीएम सरान आमकां कितें प्रॉमिस केल्लें की तेंचे PWDचो स्टाफ धाडून हांगा आमकां मेजरमेंट करून दाखयतले म्हणून. मेजरमेंट करून दाखयले तेंच्यांनी. पूण कितें मेजरमेंट करून दाखयलें तेंचे कडेन तेंचो परफेक्ट तेंचो प्लॅनूच ना. अरे परफेक्ट तुमचे कडेन प्लॅन आसलो तो GPS घालून DGPS मशीन आसता. DGPS म्हणून मशीन येता. तेंकां PWD मिन्स हेंकां जी सगळ्यांक विचारलें तुमचे कडेन DGPS मशीन ना ते ना म्हणटा हाडूना म्हणटा. अरे ते DGPS तुमचे कडेन प्लॅन आशिल्लो जाल्यार DGPS मशीन एक कडेन खंय सेट करून सगळो मार्क करपाक मेळटा. टेपी गेल्यात ते टेपी गेल्यात म्हणजे तुमचे कडेन प्लॅनूच ना. तेंच्यांनी हांगा सर्वे केल्लीच ना. रस्तो घातलो का हांगा हे सर्वे आतां प्लॅन घेवन येयल्या पळय तो 2015चोच प्लॅन घेवन येयला हांगा. तो आमी केन्ना हें केल्लो नाका म्हणून सांगलेलो पळय तो प्लॅन घेवन येयल्या. आनी तेंच्यांनी आतां मेजून दाखयले. ते म्हणटा हो सेंटरलायन पळय हेजे फ्लायओव्हराचो सेंटरलायन बरें मारलें सेंटरलायन. तेंकां सांगलें सीएम सरा कडेन आमी सांगलेलें कितें आमकां पिलर खंय येतले ते फ्लायओव्हराचे पिलर खंय येतले. तेंच्या पिलरांक म्हणून पिलर आसता पळय तांकां फावंडेशन पॅड आसता. फावंडेशन खंय येतलें कितलें भायर फावंडेशन ते सगळें मार्क करून दाखय सांगलेलें. ते तेंचे कडेन मार्क करपाक ते म्हणटा आमचे कडेन ड्रॉइंगूय ना. अरे म्हणजे तुमी घेवन येयल्या कितें हांगा
तुम्ही बोमा गांवान घेऊन येयले कितें म्हणजे कितें आमी लोकांक पिशान काडपा बाबा हांगच्यान आमी हांगा मेजले हांगा मार्क केले हांगा म्हाका अरे म्हाका थंय मेजले हेंच्यांनी 25 मीटर आमच्या देवाचे आमी जंय खंय इश्यू आहा पळय न्हू त्या जाग्यार तेंच्यांनी मेजले 25 मीटर मेजले आनी हांगा येवन मेजता ते 60 मीटर मेजता आनी म्हाका विचारल्यार ते आमचे एक्वेशन अरे एक्वेशन रस्त्याच्यान 60 समज 28 रोड एक्वेशन करता जाल्यार 28 मिटरान कितके प्लॉट बसता की आमकां ज्ञान ना तें खबर ना आमकां संदीप आयज बोवाळा भितर ते मेजरमेंट करून गेले दिसना तुमकां आमकां तेच 100% विश्वास आसा की ते बोळा भितर फक्त हांगा येवन हांगा रस्त्याच्यान तेंका कितें कितके मेजरमेंट जाय आसले पळय न्हू ते मेजरमेंट घेवन गेल्या आनी कांयच व्हरोन तेंच्यांनी ते तेंचे कडेन प्लॅनूच केलो ना तेंका खबरच ना खबर आसलें जाल्यार म्हाका एडवान्स टेक्नॉलॉजी जाल्ली आहा डीजीपीएस म्हणून मशीन येता ते मशीन एक कडेन लायल्यार सगळें ऑटोमॅटीक सगळें फुल्ल लायन मार्क करपाक मेळटा हे खबर ना कोणा कोर्टान तेंच्यांनी 60 मीटर रस्तो दाखयला कोर्ट आनी ते आज मेजून गेल्या 25 मीटर सो तुमकां दिसना की तुमची दिशाभूल करता म्हणून दिशाभूल करतात जालें ना की कोर्टांतल्यान आमी जेन्ना हें मागला पळय न्हू कोर्टांतल्यान तेन्ना मीटर खंय माग करता ना तेंच्यांनी सांगोलें पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान सांगोलें न्हू की आमकां नितीन गडकरीन सांगोलें आमकां की बोमान आमी 25 मीटर रस्तो करता जालें 25 मीटराचे 6 लेन रस्तो जावंकूच शकना 25 मीटराचे 6 लेन रस्तो जावंकूच शकना एज पर माय नॉलेज कित्याक हांवूय म्हणून कितें हांव कितें 8वी आनी 10वी पास जालो न्हू हांव म्हणून डिप्लोमा इंजिनियर सिव्हील इंजिनियर हांव तेका तेंकां हांवें विचारलें तें तुम्ही पॅड खंय दाखया म्हणून सांगलें तेंकां तुमचें फावंडेशन पॅड खंय येतलें पिलर खंय येतलें दाखया म्हणून सांगलें तेंकां तर तेंचे कडेन ना 4 लेन काय 6 लेन 6 लेन म्हणटा ते 6 लेन 25 मिटरान बसतलो कसो 25 मिटरा भायर तेंकां मागीर फुटपाथ हे पांच जाय पडली खंय कितें काम करतले तेंकां 5 जाय पडली 5 वे जाय पडली प्लस मागीर तेंकां हें जाय पडलें पायपलायनी इलेक्ट्रिकल वायरी येतल्यो त्यो घालपाक जाय पडटले मागीर फ्लोल घालपाक जाय पडटले मागीर ते खंय घालतले ते माथ्यार बसयतले आतां लोकांक पिशान काडून की आमी इतको रस्तो करता म्हणून करतले आनी मागीर कितें परत मागीर उरलेले घरांचे बुल्डोजर चडयतले नितीन गडकरीन पयलींच सांगलेलें आसा 25 मीटर हो रस्तो हायवे जावंक शकत ना तुम्ही समज आता हो इतको रस्तो करतलो फुडल्या फावट आपूण कितें बुल्डोजर घेवन येवपाक जालें म्हणपाक आज हे करता आसतना सरपंचान थंय येवन सांगलें की देवस्थानाची एक इंच सुद्दां जागो दिवपाना सरपंच पूण गांवची लोकांची घर वयता तेजेर उलयना सरपंचाक हितूंतलें कांयच खबर ना म्हाजे हितून तर सरपंचा हितूंतल्या सरपंच काल पयर सरपंच जाला हो हेका सरपंचाक कांयच खबर ना हांगचें तेका म्हाका दिसता ही पंचायत वयता तिसरो खबर आसचें ना एक टायम पंचायत पंचायत थंय मार्क केलें तेणें पंचायत वयतलीच जालें ऑटोमॅटीक असं एक आरोप जाता की कोण तरी तुमकां भडकयता सदां उदाहरण संजय कोण भडकयता संजय सांगता पळय न्हू ते सारकें तेकडे कितें प्रूफ आहा त्या प्रुफा प्रमाणे उलयता प्रूफ कितें सांगता पळय न्हू तो भडकयता जालो आरे आमच्या लोकांक सगळ्यांक कितें हितूंतल्या सगळ्यांक खबर आसचें ना तो बाबडो एकटे काडटा सगळें इन्फॉर्मेशन काडटा आनी आमकां येवन सांगता ताका तितून भडकोवपाचें म्हणटा तितून भडकोवपाचें म्हणना एक जण म्हणल्यार सीएमाक मेवता तेन्ना तुमी हेका वतले संजयाक वतले फुडल्या ऑब्वियसली आमी व्हरचो पडटलो आमकां कित्याक आमकां हितूंतले सगळे तो केस स्टार्टिंगच्यान हांगा आतां पर्यंत झगडो केला हेच्या खातीर बायपासा खातीर ताका हितूंतले सगळें नॉलेज आहा आमी ताका आमकां व्हरतलेच ताका समज तो सीएम म्हणटा आमी तुमी ताका घेवन येना आमी वयचे ना कांय जाण अशें अफवा पसरता की तुमचे मदीं फूट पडल्या ती अफवा जाल्या फूट पडना फूट बीन काय पडना आमी सगळो गांव एकूच आसा आज जे मोजमाप केला ते तुमकां मान्य ना हे आमकां मान्य ना आमचो एकूच हे आमकां मागणी आहा की हांगाच्यान बायपास करचो एक इन्सिडंट जालो एक तो म्हणल्यार देवळा कडेन जे मार्क करता पयलीं तेणी पयलीं म्हणलें रस्ते आसले जातले म्हणून मार्कींग 12.5 मीटर ऑलमोस्ट तांचे देवळा कडेन फुडें पावपाक लागले तेच म्हणटा जेन्ना सेंटर लायन मार्क केली सेंटर लायनच्यान तेंच्यांनी ते 12.5 मीटर मेळ्ळे 12.5 जेन्ना देवळाच्या भितर पावले तेन्ना ते म्हणपाक चुकले म्हणून पावले अरे तुमचे इंजिनियर इतके क्वालिफायड इंजिनियर तुमचे घेतलेले आहा तुमचे चुकले कशें जेन्ना देवळाच्या भितर वयता म्हणून कळ्ळें तेन्ना बेगीन त्यांनी त्या पॉयंटांतल्यान परत 12.5 मीटर हेवटेन घातलो अरे म्हणजे कितें म्हणजे तुमचे कडेन इंजिनियर आहा ते क्वालिफायड ना जाल्या हय म्हणून म्हणचे पडलें ना तो सांगता कितें तुमचो नांव कितें परवार काय कोण तो इंजिनियर सांगता तो चुकलो आसतलो म्हणटा अरे तितून चुकोंक जाय शकता म्हणजे आमी देवळाच्या हितून भितर पावले लोक बोळा मारताले म्हणून तुमी परत थंयच्यान परत 12.5 मीटर मार्क करता थंय जावं शकना न्हू तें सेंटर लायन म्हणजे सेंटर लायन आतां तिच्यान थंय सेंटर लायनीच्यान म्हाका 12.5 हांगा सेंटर लायन पॉयंट केला आनी हांगा 28 मीटर कित्याक मार्क केलो तर तेणें म्हणजे हो रस्तो जावपा 60 मीटर जावपा आहा हे लोकांचे दिशाभूल करता पंचायत वचना म्हणटाले न्हू ते पूण आतां मेजरमेंट करता पंचायतीच्या भायर गेला पंचायत कमीत कमी म्हाका दिसता एक 10 मीटर भायर गेल्लो आहा पंचायत सुरू वयता ऑब्वियसली वयचीच पडली ना पंचायत
माझे नाव राजदीप नाईक. इट इज नॉट फिजिबल करून बायपास फिजिबल ना करून तेजेर उत्तर हांव दिता तुका. फिजिबल ना म्हणटा बरोबर मानले फिजिबल ना. तुम्ही जेन्ना पळय हांगा हरशीं सगळे आतां हांगा एग्जाम्पल फुडेंच घे आमच्या हेजे पुलाच्या आयल्यान समेत इतकी तुमी खाजांनी लँड पुरयल्या. खाजनां आमची सगळी झाडां मँग्रोव झाडां सगळी पुरयला. तेन्ना तुमकां इको सेन्सिटिव्ह काय लागना, इको सेन्सिटिव्ह बीन कांयच लागना तुमकां त्या टायमार. आतां तुमकां जेन्ना आमी मागता बऱ्या खातीर मागता तेन्ना तुमकां इको सेन्सिटिव्ह जल्म लागलो. आनी ते शेतां ते म्हणटाले कितें शेतां पाड पडटली करता पळय न्हू शेतांचे शेतां लोकांक रोवपाक हें मेळचें ना म्हणून. जाल्यार शेतां ती आमच्याच लोकांच्या शेतां ते आमचे कडेन येवन मेळा, आमकां विचारा. शेतांतल्यान व्हरपा जाल्यार आमकां विचारा. आमी सांगता खंयच्या शेतांतल्यान खंयच्या शेतां कोणाले ते आमी विचारता दाखयता तुमकां. बिश्टी बंडलांनी न्हू 14 फॉर्म हाडून दाखयता आमी कोणाच्या शेतां वयता ती. मदल्यानूच व्हरपा कारण कितें तुमी ओपोज करता मदल्यानूच व्हरपा ते म्हाका दिसता एक तर वयल्यान मिनिस्टर ऑपरेशन नाल्यार कितें तर म्हाका दिसता कोणें प्लॉट बीन घेतले आसतले कितें त्याच्या खातीर तें हांव तुका सांगूंक शकना. ते कोणें तरी प्लॉट घेतले आसतले कितें जावंक शकता. तेका तेंकां हांगाच हे बोमात पाड घालून तेंकां व्हरपा तेंचे जेवढे प्लॉट घेतला तेंकां प्लॉटांक डिमांड येवपा आसतलें कितें आसतलें काय कितें आसतलें तेजें उत्तर मेळटलें. माझे नाव पुतू गावडे. आम्ही काल सीएमाक मेळपाक गेले तेन्ना सीएम आमकां सांगपाक लागलो की अशें जातलें तशें जातलें 35 रोड रोड जातलो आनी कितें जातलें सगळें सांगपाक लागलो तो. आनी हे इंजिनियर जे 2023 कितें तरी आमी आतां 2.5 वर्सांनी आमी दाखयता. तो खोड्डोय गेल्लो इंजिनियर तेजें नांव म्हाका खबर ना. तो आनी एक तीग इंजिनियर तडवडकारा फुड्यान बसोन आमी उलयले थंय विधानसभेनूच संकुलान ते. तेन्ना तेणें कितें सांगलें तेंकां तुमी 60 मीटर मेजून दाखयात. आमकां सांगलें आमच्या फुड्यान खूब लोक आशिल्लो तेन्ना तेंकां आमी सांगलें कितें तुमचे कडेन गाडी ना जाल्यार आमी गाडी हाडटा. पुलीस प्रोटेक्शन जाय तेवूय सांगा तिंकां हाडपाक गाडी धाडटा. हांवें सांगलें आयज 2.5 वर्सांनी ते आयज येयले 2.5 वर्सांनी काल सीएमान सांगलें म्हाका. सीएमाक हांवें सांगलें आमकां तुमी मोजून दाखयतले जाल्यार कितलो दाखोवपाचो 60 मीटर दाखयता म्हणल्यार सीएमान कित्याक उलोवंक करना. ते इंजिनियरां दोगांकूय विचारलें तुमी आयकलां काय म्हणल्यार तुमकां आमी कितें सांगलें काय म्हणून आमकां 60 मीटर जाय. कोर्टाक म्हणजे सीएमान सांगलें कोर्टाक 60 मीटर दिल्या म्हणून. तेन्ना आमकां 60 मीटर दाखोवपाक जाय मागीर आमी ओके जाता. तो पयलीं मेजून तसलें कितें मागीर तेजेर उलोवया परत आपल्या मेळा अशें म्हणत तेज नंतर हांवें ताका सांगलें तुमी जर हें एकूय घर वचोनी 4 वयता म्हणून सांगता बरें आसा 4 वता बाकीची कांयच वता. तुमी जमीन एक्वायर कित्याक केली बाकीची देवस्थानाची केली काळे मातयेर केली आमच्या हांगा नागझरीन केली. नागझरीन तीन 2 सर्वे नंबर घेतले 6/2 सगळीं घरां आसा 36 दाखयल्या तिणें. पूण बाकीची घरां आनीक आसा म्हणून आमची 65 घरां आसा ती कंप्लीट सर्वे घेतला तिणी. तेजे नंतर सकयल शेत आहा तो सर्वे नंबर 7 तोवूय घेतला तिणी. तो विचारला एका तुमच्या शेतकाराला ऑफिसांत ती म्हणटा तुमची घरां थंय शिफ्ट करता चिखलान म्हणून तो घेतला म्हणून सांगता तिणी म्हाका. हे तिणी सांगलां म्हाका. आनी आतां ते सांगता पेपराचेर कितें तुमी शेतां पुरयत जाल्यार ती खाजनां पिड्ड्यार आनी आतां बोरये शेतांतल्यान रोड वयतलो. कोलवा गेल्यार शेतांतल्यान काडला कुट्टाळे शेतांतल्यान काडला आनी बोमानूच शेत लागता. दोन्ही बाजून उलयता आनी खरें कांयच उलयना. तेका सांगलें आमकां 60 मीटर दाखयना जाल्यार आमकां हें तुमचें मान्य ना. आनी आतां तिणें पळय केलां न्हू तेवूय आमकां मान्य ना. शेताचे तुम्ही म्हणले न्हू सो आता सरकार कितें म्हणटा नव्या कायद्यानुसार जी शेतां आसा पळय शेतांच्यान कांयच करूंक मेळना म्हणून ते तेंचो एक हे अशें जाल्यार ती पुरयलें कित्याक तर शेत ते कित्याक कायद्यान म्हणटा ते तिणें पुरयलें ताणी पोन्नो कायदो आशिल्लो. दुसरें आतां रोड हो कोण करता सेंट्रल करता तुमकां खबर आसतली. गोवा गव्हर्मेंट करना. गव्हर्मेंटान फक्त काम करून घरकान्नी कडल्यान हाडा ऑर्डर 25 मिटराचेर हायवे जाता म्हणून 4 लेन 6 लेन जाता म्हणून हाडा आमी ओके म्हणटा. मागीर आमकां हाडून दाखयात. ते दाखोवपाक तयार नासले ते विचारल्यार राव म्हणटा मागीर तुमकां उलया मागीर म्हणटा तुमी हांगा वयता मागीर आमी उलो ते तेंचे उलोवपाक जाय आतां इंजिनियराचे तेंकां म्हाका निवळ वळखता तुमकां दोगांक सामको वळखता कित्याक तेंच्या चड हांवें सर्वीस केल्या आनी म्हाज्या ऑफिसाचे कोण ते आशिल्ले तिंका हांव फटींग बीन म्हणटा बेश्ट न्हू कित्याक आमी तिंका वळखल्या न्हू. तुमी कायदो लायता सगळ्याक लावं जाय न्हू. बोमान शेत पळोवंक ना बाकी कडेन पुरयल्यार जाता. आतां सीएम आमचो कितें सांगता पळय न्हू आतां आनी हें कितें केलें तिणें केलं तें आयज आमकां मान्य ना कित्याक तिणी जमिनूच घेवन नासतले कित्याक तिणें आतां एक्वायर करता ते आनी हें करून धाडटले वयर ते मागीर परती मेळटले आतां तेणी सांगून आमकां हें मोजून जाता आपल्या कडेन परत येवन उलया म्हणून तेन्ना आमी उलोवंक वयतले. दुसरी गोश्ट आसा अशी तो संजय हो भुरगो आमच्या गांवचो आमची 2 हे भाग ना
एकूच भागा पळय तेंचे कितें तर देवळाच्या हेका लागून ते गेल्ले म्हणून आमी तेंच्या वांगडा गेले ना आनी काल तो आमकां परत आपयल्यान सांगता संजय हाड नाका म्हणून तेगेले फोन येता तेणी करून येता तेगेले कोण पी आनी कोणा तुमी केले फोन कित्याक संजय हाड नाका म्हणटा तो आमच्या गांवचो भुरगो मरे तर तो हें सगळें जाणा म्हणून हें नाका म्हणटा तेका आमच्या तोंडाक पानां पुसपा पूण आमकांय तितूंतली थोडी तरी म्हायती आमकां हांव शिवमा कडेन उलयलो तूं जर चुकलो जाल्यार बाकीचे मेस्त ते कितें करता तेवूय चुकतलेच फाल्यां तुमी चुकोन करतले आनी मागीर म्हणटाले आमी मरतकीर म्हणटाले अशीच ते करपा न्हू म्हणून तेन्ना आमी जिथे उरतले ना मरतले परत सीएम मिटींग जाता तुम्ही संजय व्हरतले व्हरतले आमी आतां तो नाका म्हणटा जाल्यार आमी येवचे ना थंय तेंकां जाय तें करून मागीर आमकां जाय तें आमी करता आनी हें कितें केलें तें आमकां तिंगेले मान्य ना कोणाकूच हॅलो जय मल्सा हांव सरकारा कडेन एकूच मागतां की लोकांक विश्वासान घेवन कितें करपाक जाय करा हांगा रस्तो जाय रस्त्या सारकी गरज हांगा पूण लोकांक विश्वासान घेवन करपाचें कितें आनी कांयच सांगना लोकांक किचन काडपाचें सोडून दिवपाचें म्हजें नांव किशोर नायक हांव बोरचो नांव जे तोंडान आमी थँक्यू म्हणटा तेच तोंडान आमी सॉरी बी म्हणटा हें म्हाका एक हेचे PWD ऑफिसर हेच्या जे वागणुकेंतल्यान कळ्ळें तेणें म्हाज्या घरा कडेन एक मार्कींग केलें आनी ते मार्किंगाक ताका हांवें विचारलें अरे बाबा हांगच्यान एक सेंटर ऑफ द पॉयंट म्हाका सांग तर तेणें म्हाका सांगलो ते पॉयंटा कडल्यान म्हणजे लेफ्ट सायडीच्यान हितून 12.5 मिटर आनी रायट सायडीच्यान म्हाका 12.5 मिटर देन ताका हांवें टेप मेजर करपाक लायली तर तेजे रस्त्याची जी एज आशिल्ली एजीच्या भायर तेजी टेप पावली जेन्ना लोकांचो बोवाळ जालो तेन्ना आपली चूक दुरुस्ती करपाक लागून रोडाचे एजी कडल्यान घेतले आनी सांगपाक लागलो की हो असो न्हू हो ते सायडीच्या म्हणटा आनी उलटा वयल्यान तेज्या तोंडांतल्यान जे शब्द येता पळय ही शूड नॉट यूज दिस टायप ऑफ वर्ड तेणें म्हाका म्हटलें की तूं लोकांक मिसगायड करता म्हणून अरे तूं जर एज्युकेटेड जर आसा न्हू तूं असली चूक कित्याक केली आता जे आमी पंचायती कडेन सुद्दां पावल्या तेंच्यांनी 57 मिटर सांगले म्हाका सेंटर ऑफ द रोडाक त्या सायडीच्यान त्या सायडीच्यान 28 मिटर त्या सायडीन 28 मिटर आनी सांगता ते आमकां पंचायत वचना म्हणून ना काल जेन्ना हांवें पळयलां तेन्ना तांकां फोर्स स्ट्रक्चर प्लस ती पंचायत सुद्दां दाखयल्ली आसा ती वयता म्हणून आनी ते सांगता वचनात म्हणून सांगता हे करून तो तेंचो फॉल्स स्टेटमेंट आसा तो ह्या PWD ऑफिसराचो फॉल्स स्टेटमेंट आसा आणि आमच्या जे आमकां खबर आशिल्ली की तेंचे हे सगळें सारकें ना म्हणूनच आमी तेंकां सांगलें बाबा तुमकां आमी हो रोड करपाक दिवचे ना बायपास ही पर्यायी रोड ऑलरेडी 2 दाखयल्ले आसा ते प्लॅनाचेर हे आमी कालूय पळयलां आनी सगळे जगभर लोकांक खबर आसा पण पर्यायी रोडाचेर हे कांयच उलयना आनी कांयच करूंक सोदिना फक्त हे कितें करपाक सोदता म्हणटा पळय ते हेच रोडांतल्यान करता आनी हो रोड कितलो आमकां बॅड इफेक्टेड आसा पळय न्हू करून ते आमी सगळे काल सीएमाक सांगले सीएम आमकां एग्री करपाक लागून एग्री करपाक लागून कितलीशीच तरी तेणें आमकां कारणां सांगली आनी सांगलें अरे अशें न्हू तशें तेणें ताका हांवें एक एग्जाम्पल दिलें सीएम यू नोट दीस वन पॉयंट एग्जाम्पल हांवें दिलां की जो तूं फ्लायओव्हर जो आमच्या इन बिटवीन नारायणदेवाचें देवूळ आनी इन बिटवीन सातेरीच्या देवळाचो तूं पास जाता थंयच्यान आमची रथ आनी पालखी शूड नॉट गो ती वचोंकूच शकना आनी तो आमकां तेजें उत्तर कितें दिता जाणा अरे बाबा तुमची जी प्रथा आसा पळय ती मोड आनी देवाक तुमी मानून घेयात म्हणटा अशें जाताच रे पत्रकार भाव हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो करून सांगता जो ते सांगता पळय अशें जाता एग्जाम्पल कशें आसा जाणा आमी सगळे गणपती बऱ्या पैकी साजरे करतात तुम्ही करता आमी करता गणपती करता एखाद्या वेळार जर चवथीच्या टायमार गोड आनी जर सोय म्हारग जर जाली आनी बटाटे जर सवाय जर जाले तेन्ना आमी गणपतीक मोदकाच्या निवेदाच्या जाग्यार ते बटाटवडे दिले म्हणून जाता रे तुमकां कळटा न्हू हांव कितें सांगता तें जी प्रथा जी चलयल्या जी गणपतीक निवेद जो आसा मोदकाचो तो मोदकाचो जावपाक जाय तो बटाटवडे दिवन ताका तो कोताक येना ताका अर्थूच ताचो चवथीक आनी जो आमकां सीएम सांगता काल ना बाबा तुमचें कितें आसा तुमी देवाक मानून घेवचें पडटलें ताका हांवें एक लास्ट ताका हांवें जेन्ना हांवें क्वेश्चन केलो ताका ते म्हाका तेणें क्वेश्चनाक आन्सर दिलें ना तेणें सांगलें म्हाका जे ह्या सद्या करंट रोडाचेर आसा पळय ते एक्सिडेंट एवॉयड करपाक जाय म्हणून हांव ताका एग्री आसा तर जितल्यो सगळ्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो फ्लायओव्हराक वयतल्यो म्हणून तेणें सांगलें म्हाका हांवें ताका बरो एडवायस दिलो जितल्यो गाडयो ज्यो फ्लायओव्हरार ज्यो वयतल्यो पळय त्योच गाडयो ज्यो बायपासान जर गेले त्यो तूं सांगता त्या प्रमाणेच म्हणजे ह्या रस्त्याचेर म्हणल्यार काय एक्सिडेंट जावपाक जेन्ना सगळे तुका सेफ उरतले लोकांकूय ताका येवपा वचपा येतलें आनी जितले विलेजीस तितले आमचे फेस्टिवल आनी जे कितले आमचे कनेक्टेड जे आसा पळय न्हू एज इट इज उरतले एज ए लायक बाकीचे विलेजीस आमचे जे शेजारी जे गांव आसा पळय जशें जालां तशेंच आमचें जातलें हें करून
कांयच सांगता डिस्ट्रॉयशन जावचें ना पण ही जितली पळय आमची घडामोड जी जाता पळय ती सुद्दां सद्या बंद जातली आणि तुमचो जो इम्प्लिमेंटेशन इन फर्दर यू वील डू सो तुमचं फर्दर इम्प्लिमेंटेशन यू वील डू एट द ओनली द बायपास ज्या बायपासाचेर तुम्ही जर कितें जर आतां जर करून दवरलो फर्दर इम्प्लिमेंटेशन बायपास करता परत तुमी गांवांत येवपाचो प्रश्नूच येवपाचो ना हो आतां सीएम सांगता जर सरकार कोणी आसूं आम्ही सांगू शकना सरकार वोच फुडें उरतलो जावं वोच उरतलो जावं दुसरो कोणी आसलो कोणी आसूं पण इम्प्लिमेंटेशन जेन्ना रस्त्याचेर करता पळय जेन्ना बायपास जेन्ना रोड जेन्ना आसता तो तेजेरूच रोडाचेर जो इम्प्लिमेंटेशन करता परत विलेज रोडाचेर येना म्हणजे ज्या स्टेटांतल्यान जो रोड गेला पळय तेजेर इम्प्लिमेंटेशन येना एकदां भायर गेलो तो भायर आनी तो सुरक्षीतलो आनी सद्याक आमी शेतांतल्यान डिमांड करपाचें कारण म्हणजे कितें जे भायले शेतां जी आसा पळय ते कोण कल्टिवेटर बी करिना ती सगळी ती पाडींग आसा आणि त्यांचे ऑलरेडी तो जाल्लो आसा तेणें आमकां काल दाखयला की हो रोड आमी पर्यायी रोड काडला म्हणून तेन्ना हे ऑफिसर जेन्ना ताका डिस्कस करता आनी सांगलें ताका ऑफिसर आसा म्हणून पूण तेजेर जर सीएमान कॉन्सन्ट्रेट केलें ना तो वयल्यान आमकां एसटीसी सांगता अरे हें अशें जातलें मरे तें तशें जातलें जशें तुका आतां एग्जाम्पल दिला पळय त्या पद्दतीन तो काय उलयला कारण तो एका एक मुखेल खुर्चेर आसल्या कारणान ताका हांवें एक 2 शब्दान ताका सांगलें आनी ही जे हांव जे तुमकां आतां सांगता आमच्या हे 2010 सुद्दां लढ्याक बरोबर आमच्या वांगडा मनोहर पर्रीकर श्रीपाद नायक तो सुद्दां आसा तांकां सुद्दां नाका आशिल्लो मनोहर पर्रीकराक असो रोड गेल्लो म्हणूनच ते आमच्या वांगडा मोर्चाक आमच्या वांगडा मिटिंगाक सगळ्याक ते आशिल्ले आणि ही जी खुर्ची जी ताका जी मेळ्ळ्या पळय आसा मनोहर पर्रीकराची जी उत्तराधिकारी खुर्ची आसा ताका काल सीएमान सांगितले त्या प्रमाणे आयज PWDच्या ऑफिसरांनी काम केलें ना ऑफकोर्स ना ऑफकोर्स तेंच्यांनी काम कांयच करूं ना कित्याक करूं ना हांव म्हणटा पण एके कडेन तेंच्यांनी 25 मीटर मेजर करून दाखयलें आमकां एके कडेन तेंच्यांनी 57 मीटर मेजर केलें इट इज रायट आणि कोर्टान जो तेंच्यांनी जो फिगर दिला पळय 60 मीटर आणि म्हाज्या घरा कडेन 25 मीटर हांगासर तिका 57 मीटर फिगरूच तो टॅली जायना कोर्टान जो 60 मीटर जो आसा जर हांगा तो 60 मीटर येवपाक जाय कोर्टान तो 25 मीटर जो आसा तर हांगा तो 25 मीटर येवपाक जाय कित्याक तो खंयचोच तो फिगर तो टॅली जायना त्या खातीर सरकार तुमकां हें करता काय ऑफिसर तुमकां दिशाभूल करता ना परत हे तेंचे कशें आसा ऑफिसरांचे जे तांकां वयल्यांतल्यान जी ऑर्डर येयला तांचे पगार येयलो जे तांकां वयल्यांच्यान कितें ऑर्डर पळय येयल्या पळय लायक दॅट दे वील फॉलो ते फॉलो करता सरकाराक आनीक हांव रिक्वेस्ट करता की लोकांक सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन सगळें काम करचें रस्तो जाय रस्त्या करत 2 कायदे करूं नाका दिल्लीकारांक एक कायदो गोंयकारांक एक अशें करूं नाका आतां आज पण तेंच चल्लें आसा आनी तेवूय सांगता असो प्रॉब्लेम जायत न्ही मागीर लोकांक रस्त्यार येवपाक मजबूर करपा नाका कायदो आमकां हातान घेवपाक मजबूर करपा नाका तेवूय सरकार कडेन प्रार्थना करता काल जेन्ना सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट आशिल्लो हांव संदेश नायक काल जेन्ना सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट आशिल्लो सीएमान आमकां पयलीं जे कितें आशिल्लें ते स्लायड शो दाखयले हेजेर प्रोजेक्टराचेर आनी तितूनय कितें तरी इंजिनियरांचे फॉल्ट आशिल्ले जे लायनींग मेजरमेंट करपाचें सारकें मेजरमेंटूच करूंक नासलें तेजेर आमकां मातशी आयडिया येयल्ली की हेंगेलो मेजरमेंट सारको ना म्हणून तरी सीएमान सांगलें तुमी पळया फाल्यां धाडटा तुमकां पिलर खंय येता एंड रोड खंय येता दोनी सगळें तुमकां दाखयतलें फूल चुनो घालून मार्किंग करून दिता म्हणून सांगलेलें तें जालां आयज पर्यंत तुमकां सुद्दां प्रेसवाल्यांक खबर आयज जालां तें जावना त्या रस्त्याक लागून पळय ते म्हणटा 25 मीटर ते देवळा कडेन जे सातेरी देवीच्या फुडल्यान 25 मीटर म्हणून जेन्ना हें केलो रोडाचो एज घेवनूच तेंच्यान तो मार्क केलो सेंटर पॉयंटाच्यान ताका सांगलें परत 12.5 मीटर खंय तो दाखय म्हणून जाल्यार तो 12.5 मीटर देवळाच्या हितून पावलो जाल्यार काल आमकां सीएमान सांगलें एक कुडको सुद्दां वयचें ना काय सुद्दां वयचें ना जाल्यार तो पावलो खंय तेंचे कडेन सेंटर पॉयंट मार्क करीत जाल्यार 12.5 मीटरान देवळाचें येयलें पिलर दाखय म्हटल्यार ना ते दाखयता ते मागीर दाखयता केन्ना दाखयता तर आयजूच दाखोवपाक धाडला न्हू सीएमान सांगलें आमी एक क्वेश्चन करीत जाल्यार सीएमान सांगलें तुमी फाल्यां पयलीं पळया आनी मागीर कितें आसा तें क्वेश्चन करा आतां सीएमा मेळटलें सीएमान सांगलां न्हू हें करा नेक्स्ट आमी अपॉइंटमेंट दितले रोखडेच तेन्ना येवन तुमी मेळा म्हणून पूण त्या टायमार आमी आमच्या संजयाक वांगडा व्हरतले म्हणजे व्हरतले कित्याक तेका खबर आसून तेका आतां सीएमान तेका कित्याक ब्लॉक केलो तो आमकां खबर ना आनी हे एक्चुअली करपा जायना तो गांवचोच नागरीक न्हू तेणेच आमकां फुडें काडून म्हणजे आमकां दाखयलां आमकां जेंका कोणाक आयडिया ना सगळेच हांगा सिव्हील इंजिनियर न्हू थोडे दुसऱ्या फिल्डान वचून दुसरे काम करून येयल्या सगळे सिव्हील इंजिनियर न्हू तो थोड्यांची आयडिया ना ती आयडिया दाखयला म्हणून तो दिशाभूल करता अशें म्हणूं नाका आनी हे रोडाक आमकां जे मार्किंग केलां पळय न्हू तें आमकां मान्य ना
आनी आमकां जाय म्हणटा तो बायपासूच तो आमकां शेतांच्यान दिसता आमकां विजिबल म्हणून तेंकां कोणाक दिसना न्हू विजिबल म्हणून तो आमकां दिसता आनी ती शेतां आमचीच ती शेतां आनी कोणाक दुसऱ्याची न्हू आमचीच संजय नाईक बोमचा आसा सगळे प्रश्नाची उत्तरां हांव दिवपाक तयार आसा हांगा खंयचीय प्रश्नाची उत्तरां जाय ते विचारल्यार जाता म्हाका एकान एक प्रश्नाचें उत्तर हांव दिवंक शकता पयले सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां जे मनोहर भाईन हो गांव गोंय जे काडून पळय ह्या सीएमा कडेन दवरून गेलो जाल्यार ह्या मनोहर भाईन हो गांव काडून म्हाज्या हातीन दिवन गेल्लो अशें म्हाका आयज दिसोंक लागलें बरोबर आसा मरे कित्याक ह्या गांवा खातीर 2010-9 जेन्ना प्रश्न येयलो सेम हायवेचो तेन्ना एक देव रुपान मनोहर भाई उबो रावलो हांगासर आयज हांव प्रश्न करून करता ह्या इंजिनियरांक ह्या सीएमाक आयज तुजो चीफ इंजिनियर जेका तुवें बढती दिली आनीक 2 वर्सांची उत्तम पार्सेकर सर म्हणटा हांव आयज उत्तम पार्सेकर सर ह्या गांवांत कित्याक ना जे मनशान ही बायपासाची सर्वे केली जे मनोहर भाईन हे हाऊसान जेन्ना 10 मेंबर्स कमिटी काढली विचारा मरे असेंब्लीन विचारा मरे 10 मेंबर कमिटीन जो रिपोर्ट दिल्लो पळय 2009 आनी 10 बोमाचो तो रिपोर्ट दिया म्हूण सांग सीएमाक विचारता हांव म्हाका तुवें पयस केलो काल पळय आयज ह्या प्रेसा मार्फत प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर सीएमाक आयज ह्या संजया कडेन मेळटलें काल दिवपाक तुवें म्हाका पयस दवरलो आयज ह्या सीएमाक प्रत्येक प्रश्नाक विचारा म्हाका ह्या हायवेचे प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर ह्या संजया कडेन आयज आसतलें आयज हांव सीएमाक विचारता जी पळय मनोहर भाईन 10 मेंबर कमिटी काडलेली त्या कमिटीन रिपोर्ट कितें दिल्लो त्या हावजान कितें डिस्कशन जाल्लें बोमाच्या सायडीन खंय बायपास काडलेलो खंय फिजिबल आसा खंय फिजिबल ना हो तुमकां आयज हांव स्लो उलयता कित्याक म्हाका कॅच येवंक लागलो हो प्रश्न आयज हांव सीएमाक विचारता की हो प्रश्न आयज तुमी सीएमा कडेन करचो पडटलो तुमी विचारले तेका की ते सांगता फिजिबल ना म्हणून बायपास फिजिबल ना म्हटलो स्लो पद्दतीनूच सांगतात हांव जर तर हो फिजिबल ना जे टायमाचेर तुमी 2015चे जे डेमॉन्स्ट्रेशन घेवन आमच्या गांवांत येयले सेम जे आयज पळय तुवें दाखयलां ते कित्याक म्हाका अलाउड करूंक खबर आहा तुका हांव जर काल त्या हावजान गेल्लो न्हू ते डेमॉन्स्ट्रेशन फुडें वयचें नासलें म्हाकाच खबर आसली तें जे डेमॉन्स्ट्रेशन आसा ते संजयान हांगा क्वेश्चन करून हे बिडकी कवळून गेल्ले साक्ष आसा प्रुडंट मिडिया हो पळय हांगा आसा उबो विचार तू आज कितें केलें तें तुमकां मान्य आसचें ना आनी ते इलिगल पद्दतीनूच आसा हे प्रूफ जालें मरे ज्या पद्दतीन हांवें तांकां थंय क्वेश्चन केल्ले तेच प्रश्न आयज ताका करता तो फिजिबल ना म्हणटा जाल्यार हे सीएमाक आयज संपूर्ण गोंयांक दाखोवचें पडटलें कितले अलायनमेंट रे वयर धाडले तुवें सेंट्रलाक कायदो कितें सांगता सगळी लेटर आहा उत्तम पार्सेकर सराक हांव विचारता तुवें मून तुका लेटर केल्लें हेजो आन्सर दी म्हणून ते कित्याक दिलें ना प्रायम मिनिस्टराक आनी आमचे मुर्मू मॅडमीक जेन्ना तुका प्रश्न केलो ह्या विशयाचेर आपणाक आन्सर दी म्हणून तेन्ना ह्या उत्तम पार्सेकरान तेका आन्सर कित्याक दिलें ना हेजें उत्तर दी कोणें आडयलें जे टायमाचेर गडकरी सरान हेच्या राज्यसभेच्या हावजान उत्तर दिलें आनी एक लेटर केलें परते आमकां हेजेर आपूण तोडगो काडटा म्हणून कोणें आडयलें खंयच्या सरकारान परते धाडले आमी ते कांय वचना करता म्हणून फिजिबल ना जाल्यार तुमकां आयज प्रत्येक गोंयकारांक दाखोवचें पडटलें तुमी कितले अलायनमेंट वयर धाडलेले खंयच्या टायमार आयज सादो प्रश्न आसलो हांव झगडोंक ना तेंचे कडेन म्हाजे सरळ प्रश्न आहा EI रिपोर्ट जो बोमान जाला पळय न्हू बोमानूच न्हू संपूर्ण स्ट्रेचाचो हें जाता EI रिपोर्ट आसा म्हाजे कडेन तो EI रिपोर्ट जो जाला पळय तितून क्लियर कट दाखयता की बेल्लारीसून 4 लाख
क्युबिक मिटर एश बोमान येतली डंप जातली. क्युबिक मिटर एश ही कित्याक यूज जाता? कित्याक जाता? टींट रोडाक जाता मरे. जाल्यार आयज तूं सांगता आमकां फ्लायओव्हर काडटा म्हणून कसलो एलिवेटेड हेका एश यूज जाता. ह्या रिपोर्टान तुमी दाखयला आमी खंयच्यान माती काडटले म्हणून. माती यूज जातली. तुम्ही जे बोगदां दाखयल्या पळय एक काळे मातयेर आनी एक काळे मातयेर आनी एक बाणस्तारी ते रिपोर्टान दाखयल्या मरे. तेजें उत्तर आयज तुमी सीएमा कडल्यान आख्या गोंयांक दिवचें पडटलें. ह्या उत्तम पार्सेकाराक जो मनोहर भाईन 10 मेंबर कमिटीन तुका बायपास काडूंक लायलेलो तो खंयच्या आधाराचेर सांगता फिजिबल ना म्हणून? शेतान खंयच्याय आधाराचेर तो सांगता फिजिबल ना म्हणून? 7 सर्वे कित्याक केले? गेले अडीच वर्ष तुमचे गोवा गव्हर्नमेंट हे करता शाबूर करता. हय. तुम्ही आता कितें नेक्स्ट स्टेप कितें आसता? आमी मागता न्हू वर आनी गडकरीचे समोर बसय, मोर्ताच्या समोर बसय बमकारांक समर्थ आसा. आमी मोर्ता समोर बसपाक समोर आसा कापासतात आमची वर आनी मोर्ता समोर एकच दीस बसया. आमी पळयता कसो हे खंय फिजिबल आनी खंय फिजिबल ना. संजय आत्ते होते तुमच्या मेंबरान म्हणलं की समज गडकरी सांगता की बाबा 25 मिटर रोड जातलो जाल्यार तुम्ही एग्री आसा म्हणून. कसो जातलो? फुडलें कितें रे? आमकां प्रश्न घराचो ना. प्रत्येक फावट मांडून येयल्ले आसा. तुका आयज सांगता हांव त्या लोकां वतीन मागता ज्यो आमचे सातेरी माता ज्यो आमचो महादेव हो बारीकशा हितून रुपाक आयज बोमा गांवांच्यान भायर सरलेलो जो रुपाक येयलो जे जाणटेल्यांनी तेजी सेवा केली आज ती देवळां वयर सरली तेजी आमी सेवा करून येयल्या. जी पर्वजांनी आमकां दवरली ती आमी राखोन दवरलेली आसा. ह्या हिंदुत्ववादी म्हणणारे ह्या सरकाराक ती काबार करूंक दितली? हातीन कांकणां घालची पडली आयज बोमकारांनी नाल्यार. तुमी सांगा आमकां. हांव प्रत्येक आयज एका गोंयांत रावणाऱ्या मनशाक विचारता अशें जे स्थळ आसा महादेव सातेरीचे दाखया म्हाका खंय आसा जाल्यार. जे ह्या बोमकारांक लाभला ते हो सरकार आयज काबार करूंक वयता. प्रश्न घराचो ना. प्रश्न 4 घराचो ना. आयज जे झगडटा आयज एक दीस पासून तुमी आयकला संजय झगडटा तो हेज्या खातीर घरा खातीर झगडटा दाखयचे. देवळां वयता म्हणून एक दीस तरी सांगला संजयान सांगा म्हाका दाखया बायट काडून. ह्या सरकाराकूय हांव विचारता आयज पर्यंत देवूळ वयता म्हणून एकदांय म्हणला गाभारो आनी देवूळ. तुमी जाणा आसता तुमी हिंदू आसतले सगळे. गाभारो आनी देवूळ म्हणटा पळय तितून फरक आसता. हे जे सीएमाक आनी हांकां हे राज्य करणाऱ्या लोकांक जर खबर ना जाल्यार तितून म्हाजें कांय हें ना. हें लोकांनी मान्य करून घेवपाची गरज आसा. हांव मागता म्हाजें स्थळ म्हाजें महादेव सातेरी सती मारुदेव हेजें स्थळ म्हाका जाय. जे पुर्वजांनी आयज आमकां दिला जे राखोन येयल्या जे सण आमी करता ते स्थळ म्हाका जाय आयज. दिवंक शकतलो? संजय खंय तरी अशें थोडे उलयता की संजयाचो पर्सनल कितें तरी अजेंडा आसा म्हणून संजय देवूळ आनी अशें लोकांक मुखार काडून उलयता म्हणून. आयज हे लोकां समक्ष हांव सांगता म्हाजे 4 ऑफरी तेंच्या समोर येयल्ल्यो आसा. विचार तेंकां. 4 ऑफरी म्हाका व्हडल्यो ऑफरी येयल्यो. संजय तेंचे कडेन बसलो सुद्दां ना. जे टायमार फोन येता तेंकां 10 जाणांक घेवन बसलो स्पिकरार घातले आनी तेंकां दाखयल्या लोकांक पळया हे ऑफरी म्हणून. आनी कोणे केले ऑफरी कोण करतलो? सरकार करतलो न्हू. तेंचे मनीस करतले न्हू. तेंचे मनीस करतले. आयज हांव कित्याक ओपन करता? अरे म्हाजें घर गेलें आनी कितें गेलें म्हणून म्हाका परवा ना. ज्या स्थानार हांव उबो आसा थंय महादेवान सातेरी म्हाका पळयता. सारोका ह्या गांवांत तेजी शाळा ह्या सगळ्या लोकांचेर आसपाक जाय ही म्हाजी इच्छा. संजय तू एक म्हटलें सरकारान म्हणलें तू सरकार म्हणजे गव्हर्नमेंट ऑफिशियलान केले काय बीजेपी सरकारान केले? आतां पळय जेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो पळय काब्राल तेणें आनी एक सुनील देसायाच्या मार्फत म्हाका एक ऑफर दिली कितें बसोन उलोवया संजय तुजें कितें आहा तें आमी पळयतले. सेम टायमार जे टायमार काब्रालान म्हाका आपयला त्याच दिसा म्हाका लज दिसता सांगपाक आमचेच गांवचे लोक म्हाज्या एगेन्स्ट प्रेस घेता देवळान थंय सकयल रावन. दुर्दैव हें म्हाजें न्हू देवतांचें आनी हे गांवांत रावणाऱ्या लोकांचें दुर्दैव. आयज जो आमी भायर सरले हांव संजय केन्नाच उच्चार करचो ना. आयज लढो जो आसा तो गांवकारांचो आसा संपूर्ण बोमकारांचो आसा. त्या देवान आमकां सासाय दिल्ली आसा ह्या लढ्याक फुडें वचपाक आनी ह्या सरकाराक प्रश्न विचारपाक सामर्थ्य दिल्लें आसा. आयज मोपाकारांक फटयले. मोपाकारांक अक्षरशः फटयले.
हे सामर्थ्य तर थंय लोकांक दिल्लें ते हेंकां देवतांनी जाल्यार आयज मोपा गांव काबार जावचो नासलो. तो लिंक रोड जो काबार जाला तो जावचो नासलो.